मोगाचनो तुमकां समेस्तांक ह्या कार्मेल किरण कार्याक स्वागत हांव मागतां. तशेंच आज कार्मेल मायेचें वा बेंतणीचें फेस्त आमी आचरण करता. पयल्यान तुमकां समेस्तांक ह्या कार्मेल मायेच्या फेस्ताचे उल्हास आनी तीस मोरी माय तुमचेर आशिर्वाद घालून दी म्हण हांव मागतां. इस्रायलांतल्या कार्मेल गुड्या विशयांत आयकतना एका रितीचें रोमांचन आमकां भोगता. कितलेशा झुजांक हो गुडो साक्ष जाल्लो आसा गे. तितल्याच म्हान गणितांक रुजवास जाल्लो आसा हो गुडो. कार्मेलीत वर्दीचें मूळ कार्मेल गुड्यार आसा. एलिया उपरांत हो गुडो सोडिल्ल्या झुजाऱ्यांच्या संवसारी तळमळ्यांक थांबोवन आत्म्या भितर चलता त्या झुजाची शीर धरून थंयसर देवाचो एक वड जोडून शिकयलो दोंगर हो. मोरी ह्या फाटथळार एक मान झुजारी कशी आमकां दिसता. आनी खंडीत जावन मोरी एक वर्ती झुजारी तिच्या आंतरीक जिवितांत तिणें मांडिल्लें झुजो आमकां एक आदर्श आनी आमकां ती एक मेलफंक्त जावन आसा. असल्या आवयक आपली आदर्श करून घेतिल्ल्या आमकां कार्मेलितांक आज हो बोवुरतो दीस आनी त्या देखून कार्मेलितांचें उगम कशें जालें, तांणी मांडिल्लें झूज कशें जालें ह्या विशयांत थोडे विचार तुमचे मुखार हांव वांटून घेतां.
Splendor of heaven, childbearing yet maiden, none equals thee, none equals thee. Mother so tender, who know when bestow on God's children thy favors bestow. Star of the sea, stars of the sea, star of the sea, stars of the sea, star of the मोरी एक जुजारी बळें हांवें आनी ह्या मोरयेक आमी कर्मेलितांनी आपणाचे आदर्श म्हूण घेतला. हें कशें साध्य दिसायकी पळोवचें जाल्यार उत्पत्ती ग्रंथांत मोरये विशयांत तिणें मांडल्या झुजा विशयांत आमकां शीद आयकूंक मेळटा. थंयसर अशें बरयलां, तुजे आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो आनी तिची संतत तुजे मस्तक चेंचतली आनी तूं तिचे कोटेक कोंस मारतलोय. ही उतरां जावन आसात देवान सर्पाक म्हणलें. मोरयेक उद्देशून म्हणलें ती, मोरये विशयांत म्हणलें ती, मोरयेच्या संतती विशयांत म्हणलें ती. आनी त्या देखून नव्या सोल्ल्यांत मोरयेक उद्देशून सांगचें हें उतर येवेक सांगली ती मोरयेक लागून जाता. बोडव्या गाब्रिएलान केल्लो नामानूच तिका झुजाक दिल्लो कोंबावलो म्हणयेत. कोंबावलो म्हळ्यार झुजां पयले आमी एक कोंब फुंकून ताका ऑफिशियल जावन एक सुरवात दितात. तशें बडवो केदाळ मोरयेक दिश्टी पडटा आनी म्हणटा नामान कुरपेन बरलेले ते जावन आसा कोंबा उलो मोरयेचें झुजू सुरवातला. आनी तिका म्हणटा तूं एका चरक्या भुरग्याक प्रसूत जातली अशें म्हणटा आसतना तिचे भितर कसली बगणां उदेली आमकां कळीत जायना. कसलो आक्लासने बगलो तें आमकां सांगूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार ती जुदेव समाजांतली आनी त्या जुदेवा मदें ती जियेल्ली एक स्त्री, एक चली कठीण रुळी रेगडो आसल्ल्यो आनी काजार जायनासतना जर आंगपारपणी गर्भेस जाली जाल्यार तिका कसलें मरण फावो जातलें तें तिका मात्र न्ही सगळ्या जुदेव समाजाक कळीत आसा. असल्या वेळारी मोरी आमेन म्हणटा. आमेन तुज्या कुशे प्रमाणे जावं हें उतर मोरयेक शीदा झुजांगणाक देंवयता आनी थंय जावन मोरये हर एका दिसा झूज मांडटा. न्ही फकत समाजे विरोध तिचे भितरच तिणें तिकाच मरोवन हें झूज मांडचें पडटा आनी ह्या झुजांत ती कितली यशस्वी जाता तें आमी मुखार पळयता. आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो खंयसर बडव्यान तिका सांगलें तुका सर्वेस्पराच्या पुताची आवय जावंक आसा. तिणें म्हणलें आमेन
ताचे उपरांत त्या विशयांत ती कितेंच उलयना. तें उलयल्लें कितें उलयलें ती म्हणून कांय आमकां बरोवन दिल्लें ना. पूण आमकां तेची जिणी ती कशें जेजूक फाटल्यान वेता, जेजूक सोदून वेता आनी दुसरे विचार थंयसर बायबलांत आयकूंक मेळटात. तें पळयत आसतना मोरी निजायकी कितल्या कश्टांनी आपलें ती झुजल्या हें आमकां कळीत जाता. काळजांत तिणें कितले आटविटे भोगल्यात तें आमकां कळीत नासतलें. खंयच्याय संगतींनी तिका समजणी दितलो नासलो. गाब्रिएल बडो एक फावटी तिका येवन सांगले उपरांत कितें तिचें थंय घडोवंक आसा, कितें घडतलें हें सगळें तिका कांयच कोणेंच सांगलें ना. पूण थंयसर बरयलां सगळ्यो संगती तिणें तिचे भितर जगोवन दवरल्यो. जें कितें बडव्यान सांगलें हर एक उतर, हर एका घडये तो अनुभव तिका मेळटलो. ती संपूर्ण तरान कितें बडव्यान सांगलां तें तिका अनुभव जातलो. आनी अशें सबार फावटी तिका दुबाव आयिल्लें जावंक पुरो, निराशी ती जाल्ली जावंक पुरो, सोडून सोडया हें जायना म्हणून बगलें जावंक पुरो. कित्याक जेजू तिच्या मुखारच सबार जाण ताका म्हणटात हो पिसो, हाका कितें करचें म्हण कळीत ना, ताका घरा व्हरा. आनी निमाणें ताका कुर्सार मारता आसतना सयत मोरयेक बगलां जावंक पुरो देवान कित्याक सांडून घाला. पूण तिचें झूज ती झुजोनूच वेता, झुजोन मुखार वेता. आनी खंडीत जावन असली एक आवय आमच्या मुखार आसा. बावार्थाचेर सवालान तिका उदेलां जावंक पुरो. पूण भोव तरण्या प्रायेर जेजू कुर्सार मुखारता आसतना जेजू बगलेक रावले जावन आसा. एक भळादीक साक्ष ती भियोंक ना, ती दुखी सायबीण न्हय, धैर्यादीक स्त्री. आनी त्या देखून कुर्सा मुळी ती रावता आनी सर्व संगती फूड करता. जेजून कितें आटे विटे बगले ती बगता आनी देवा मुखार दिल्ली भास आमेन ती सदांच पाळटा. सुरवेर दिल्लें तें आमेन निमाणे घडये पर्यंत ती पाळूनच येता. आनी अशें येवेन देवाच्या उतराक आमेन म्हणून मागीर तशें चलना आसतना रावली आनी त्या देखून तिका शिक्षा मेळ्ळी. आनी देवान तिका सांगलें सर्पाचें मस्तक एक नवी येव चेंचतली. आनी हें उतरां मोरयेतें खरी जाली. 1909 इसवी मुसलमानांनी इस्रायलांतले बागेवंत जागे आक्रमण करून स्वाधीन केले. तांचे पैकी तेंकां इस्रायलांतलो कार्मेल दोंगरूय एक. ते पवित्र जागे झुजोनपणी पाटी घेवच्या इराद्यान युरोपाचे उर्बेवंत क्रिस्तांव जेरुसलेमाक आयले. झुजांत सोलवणी मेळटना थोडे फाटी गेले तर हेर थोडे ह्या झुजांत जिखल्यारी वा सोलवल्यारी क्रिस्ताक आपणावंक जायना म्हूण समजोवन आत्मीक जिणी जियोवच्याक कार्मेल दोंगरा वयल्या माट्यांनी ध्यानाची जिणी जियोवंक लागले. सबार शतमाना पयलें एलिया प्रवादीन निजा देवाची पाट घेवन बाल प्रवाद्यां विरोध झुजोन तांचो संहार करून एका निजा देवाचे अस्तित्व रुजू केल्लो. तशेंच त्याच निजा देवाक अनुभव केल्लो दोंगोर जावन आसा होच कार्मेल दोंगोर. आनी ह्या प्रवादीचो प्रवादी जावन आसच्या एलियास प्रवादीक आपणाचो प्रेरक म्हूण मानून घेतले. हांगासर मोरयेच्या मानाक एक खोपेल ताणें उबारलें आनी तिका कार्मेल दोंगरा वयली सायबीण म्हूण वोलायलें. ह्या वरवीं कार्मेल दोंगरा वयल्या भावांक कार्मेलीत फ्राद म्हणलें नांव आयलें. अशें नव्या दिश्टोप्याकाल थोडे जाण सांगता मेळ्ळे. ध्यान, सामुदायीक जिणे आनी प्राचिता वरवीं सोम्याचो मोग तांचे थंय रोमलो. पाटलावदाराचो संको वाडटना जेरुसलेमाचो पात्रियार्क आल्बर्ट वर्तो हाणें जिणये रूल दिली. क्रमेण विविध कारणांक लागून कार्मेल मेळ अवनतीच्या हंताक पावतना कार्मेल मायेन आपणाचीच नेसाण बेंतीण आपणाच्या रक्षणाची आनी बागेवंतपणाची निशाणी जावन तेदनाचो श्रेश्ठ वडील बागेवंत सायमन स्टॉकाक दिली. अशें मोरयेचे ससायेन आनी देवाच्या आदारान कार्मेलीत व्हड वाडली आनी प्रसारली. कार्मेलीतांनी मोरयेक एक आदर्श म्हणून घेतलें विशेष म्हूण दिसता म्हाका. कित्याक म्हळ्यार कार्मेल दोंगरार सांगाता येवन माट्यांनी रावलेले जावन आसात. मुळान झुजारी कोणी झुजारी एका स्त्रियेक आपले आदर्श करून घेत. आदर्श म्हळ्यार आपणा मुखार वेचो, ताका पळोवन आमी ताचे बरें करता म्हूण अर्थ. ह्या झुजाऱ्यांक खंयच्या अर्थान मोरी आदर्श जाली. 13व्या शतमानांत इस्रायल आनी हेर पवित्र जागे दिसान दीस
एका फाटल्यान एक परक्यांच्या हाती जावचे पळोवन युरोपांत क्रुसेडर्स जावन सबार खून रक्ताचे दैरादेक तरणाटे झुजोन बागेवन जागे फाटीं आपणावंक इस्रायलाक आयले. तांचे पैकी तारवटी, वेपारी, सामान्य सोजेर, यात्रेक पयणारी आनी थोडे तुंडोराय सयत आसले हांणी दुस्माना विरोध झूज मांडलें. पूण एकी फावटी जीक जोडले ना. ह्या वेळा कार्मेलाच्या मुळांत आसलेल्या हांकां एलिया प्रवादीचो उडास आयलो. ताका लागून हो गुडो पवित्र म्हूण ते समजले आनी त्या देखून झुजाची हातेरां तांणी बगलेक दवरली. बोवार्थाची हातेरां ते नेसले. भायले दुस्मान जिखचे पयले भितरल्या सक्तींचेर जैत वरचे उर्बेन एलिया प्रवादीन खऱ्या देवाक सॅक्रिफीस भेटोवन निजा देवाची वळख सोमेस्तांक दिल्ल्या त्या भगवंत दोंगरार ध्यान आनी वरसावा मुखांत्र देवाची सळावळ जोडूंक तांणी तंबू मारलो. जेजूचो फाटलाव करूंक आत्मीक हाताळां गरजेची. अशें बाबार्थाचे डाल, बाजावाचे देणे शिरास्त्राण, देवाच्या उतराची तालवार, भाग्यवानपणाचे हर्द्या कावाच नेसून आत्मीक झूज झुजोवंक तयार जाले. हे परी झुजली कोणी आसा तर ती मरी मात्र. जेजून ही तुजी माता म्हूण जुवांक उपसून दिल्ली तरी ह्या गुड्यार जमो जाल्ल्या तरणाट्यांनी ताका आवय म्हळें ना. बगार आपणाकच तिचे भाव म्हूण वळखूंक सुरू केलें. कार्मेल दोंगरा वयल्या मठवशांनी आपलो मेळ मोरयेक समर्पण तिच्या नांवार एक कोपेल बांदून मोरये बरीच आंतरीक झुजा विरोध जिखोवंक सैतानाचे माते चेंसूंक प्रयत्न करनासतनाच दुस्मानांचो दोळो तांणी वास्तिकाच्या त्या दोंगरा वयर पडलो आनी अशें जिवाभियान दोंगरा वयर आसलो तो हिंड फासळ्ळो. क्रमेन युरोपाक वचून थंयसर ती आपली जिणी जियोंक लागले. पूण त्या वेळार युरोपांत धार्मीक मेळांक राखचो आनी सांबाळचो कायदो लोकांचो जावन आसल्यान थंयसर आनीक मेळ येवचो तांकां नाका आसलें. देखून कोणाचो सुस्वागत तांकां थंयसर मेळ्ळो ना. खांटे खुंटे अडचणी आडखळ आसतनाच संप्रदाय सांगता 1251 इस्वेंत त्या वेळार वर्दीचो मावळील जावन आसच्या सैमांस्टोकाच्या कळमीतनांतल्या विनेवणे वरवीं मोरी दिश्टीक पडोवन कार्मेल वर्ताची राखण जाताले म्हणल्या बरवशाची निशाणी जावन आपले आंग वस्त्र बेंतीन कशें तांकां दिलें. बाराव्या शतमानाच्या लर्वक्साच्या बर्नाडान लिखलेलें एक अपुर्बायाचें मागणें अशें आसा. तेंते सवा आनी कश्टांची मोडां आयिल्ल्या वेळी हांव मोरी म्हणल्या नेकेत्राक पळयतां. मोसर हगे विरोधपण लढाई असल्या संगतींनी म्हज्या जिणेंत आयिल्ल्या वेळी हांव मोरी म्हणल्या नेकेत्राक पळयतां. स्वार्थ हांकार असल्या संगतींनी कुडी आत्म्याची तुटाफाट हारतना हांव मोरी म्हणल्या नेकेत्राक पळयतां. कित्याक ती जावन आसा देवान आमकां दिल्लें एक विंसनार आनी परजळीत नेकेत्र. तिचे बरी अंतरीक झुजू जिखोवंक आमकां साध्य जातलें. क्रिस्तवांचें झुजू कसल्या रितीचें म्हणलें सांत पावलो स्पश्ट रितीन एफेसकारांक बरोवन सांगता. आमचें झुजू फकत मनशां विरोध न्ही, अंतराळार आसलेल्या अधिकाऱ्यां आनी आधिपती विरोध, अंतकारी संवसाराच्या राजवटक्यो आनी प्रभुत्वा विरोध. सत जावं तुमचें कमरबंद, नीत जावं तुमचें हृदया कावाचेर, समाधानाची सुवार्ता परगटूंक तुमकां आसा ती उर्बास पायाचें मोचें जावं.
बावर्ताची डाल बाचाव्याचे देणे तुमचे शिरासराण देवाचे उतर तुमची तलवार घेवन झुजाक आयती जावंक तो उलो दिता. मोगाचनो हे आंतरीक झुजो केन्नाच आमचें न्हय, सदांच तें निरंतर जावन आमचे भितर चलूनच आसतलें. कित्याक म्हळ्यार हें झुजो बऱ्या आनी वायटा मदें, कितें बरें आसा कितें वायट आसा ताच्या मदें. त्या देखून खंयचें विसचें खंयचें सोडचें, खंयचें धरचें खंयचें सोडचें म्हणलो एक गोंदळ एक द्वंद्व आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांत सदांच चलून आसता. आनी निजाय की संवसार वायटाच्या वाटेनच वेता आसतना तांकां थंयसर यशस्वी मेळटा आनी जो कोण सताच्या वाटेन चलता नित्येच्या वाटेन चलता ताका यशस्वी मेळना, ताका कश्टा वयर कश्ट येतात. अशें म्हणटा आसतना खंयचें विसचें खंयची वाट यशस्वीची म्हणलें आमकां सोदून काडूंक बारीस कश्ट. आनी त्या देखून आमी दंडोळोंक पुरो, आमचो भावार्थ दंडोळोंक पुरो, निराशी आमी जावंक पुरो. पूण मोरी आमच्या मुखार आसा आनी ती म्हणटा एक पोटी आमेन म्हणटाय जाल्यार झुजांगणाक देंवताय जाल्यार सदांच फुड कर, फाटीं पळय नाका. नांगराक हात दिवन फाटीं पळयता तो सर्गंच्या रासाक फावो न्हय. त्या देखून मोरी आमच्या मुखार आसा. एक आवय तिका आमी भयण म्हणटा, कार्मेलीत भयण म्हणटा. त्या देखून तिका आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. केदाळा आमकां निराश भोगता, केदाळा आमकां भावार्थाची परिक्षा जाता, आमकां दुबाव जातात. ह्या वेळा मोरयेक आमी उलो मारया, कित्याक तिणें धैर्यान हें सर्व फूड केलां. मात्र न्ही आंतरीक झुजांत जैत आपणाच्या दिशेंत आमकां ती वाट दाखयता. असली धैर्यादीक स्त्री आमची भयण म्हणूंक आमकां अभिमान आनी वर्तो संतोश आमकां भोगता. त्या देखून असली मोरी आमची माय आमची भयण आमचे सांगता आसतना आमी भियोंचे नाका, मगार तिच्या विनातीन आमी जैत व्हरूंक प्रयत्न करया. तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तीच आमची आवय आमची भयण सर्व बेसावांनी बरोवन दी. Say